असे बैल बांधता नारी फुलत, असे बैल बांधता नारी फुलत, असे बैल बांधता नारी फुलत. नमस्कार. तर आज आम्ही येयला चोडणा गावच्या माडेले वाठारांत एक गावाचे एक प्रथा आसता शिगमो मनोवपाचो. तर ह्या गांवान अशी प्रथा आसा की हांगासर शिगमो होमखंड ह्या उत्सवान मनयता. तर आज आमच्या वांगडा आसा चोडणा गावचो सुपुत्र गंगाधर शेठ शिरोडकर. तर तेजे कडसून आमी जाणून घेवया की ह्या होमखंड जो उत्सव आसा तो कशा तरेन मनयता ते. जो आता सगळ्यांक खबर आसतले की चोडणा गावचो फेमस सारको एक फेमस म्हणटा तो उत्सव होमखंड उत्सव. की हो होमखंड जो उत्सव आसा पळय तो तुमी हांगासर कशा तरेन मनयता आनी हो शिगमो जो म्हणटा पळय तोय तुमी कशा तरेन मनयता तो. माझ्या माहिती प्रमाणे पयलीं पुर्वजांनी केला त्या प्रमाणे हांव तुमकां सांगूंक सोदता. हांगा पुनवेक नाल्ल फोडटा, जल्मी सांगणें घालता, गाराणें घालता आनी हांगा नाल्ल फोडटा. पुनयेसून आमचें एक कॉमर्स जाता. मागीर ते दिसा आमी देवाक हांगा नमन घालता आनी 5 ज्योती हे म्हणकूच जा. हो आमचो पयलीं दीस जाता. कृष्ण झाला श्रीकृष्ण सावळा, कृष्ण झाला कृष्ण झाला. दुसरे दिसा आमी कितें करता ते देवगी वाडो म्हणून आसा थंय आमी शिमा म्हणटा. थंय वचोन सांगणें घालता जल्मी आनी थंय तशेंच 5 नमन घालता. 5 ज्योती म्हणच्यो पडटा. त्यो जालें म्हणटकूच तशेंच आमचे कृष्णाच्या फाटल्यान पुरोहीत आहा पळय तो देवस्थान व्हडलें थंयसरूय 5 ज्योती म्हणच्यो पडटा. आनी त्यो जालें म्हणटकूच आमी भितर येता. हांगा भितर येले म्हणटकूच तिसरे दिसा अशें 5 ज्योती म्हणटा. अशें करून मागीर तिसरे दिसा आमी एक माडेर म्हणटा. तशें माडेरूच म्हणटा तेका इल्ले इल्ले वाडे आहा ते दुसऱ्या वाड्यार वयता आमी दुसऱ्या दिसा. तिसऱ्या वाड्यार तिसरे कडेन वयता. आमच्या प्रत्येक घरान एक 5 नाल्लाची तळी दवरता. एक गुडी आसता मानाची व्हडली आनी एक धाकटी हप्तागिरी आसता. व्हडली गुडीक आमी मानाची गुडी म्हणटा. एक धाकटी गुडी हप्तागिरी म्हणटा. ती घरोन घेवन नट सुकता भोंवता आख्ख्या गांवांत आनी ते मागीर भोंवन आमी जालें म्हणटकूच 8व्या दिसा हांगा होमखंड घालता. व्हडली लाकडां बी आमी विकती हाडिना. हांगा कोण ना कोण जमा करून कितें तरी करता आनी व्हडलें होमखंड घालता. होमखंड घालचें म्हणटकूच जवळ जवळ 10 10:30 सुमार 10 जल्मी भितरले दिवले कडसून चनार्जत पेटोवन वता जवळ 1 किलोमिटर सुमार. आनी थंयसून त्यो चुडयो आनी वाजयत गाजयत नाचत हांगा हाडटा भितर हाडटा. तुळशीक फेरो मारून जल्मी पयलो चनार्जत होमखंडा कडेन लायता अग्नीक पेटयता. मागीर ते पेटले म्हणटकूच भुरग्यांचें हें करून जालें म्हणटकूच हांगा ह्या जाग्यार हांगासरूच परतें नमन घालचें पडटा आमकां. पारिजाताचें झाड आसा मागीर त्या पारिजाताच्या झाडा कडेन आमकां परते 5 ज्योती म्हणच्यो पडटा. जेवण जालें म्हणटकूच आमचे हांगासर अवसार येता. हे कुडी आसा पळय देवाच्यो तेंचेर अवसार येता. तेंची नांवां घेवन हांगा जल्मी सांगणें करता. आयज धाड आयज पावलीस आनी कितें कितें खूब आहा नांवां ती तशी तो म्हणटा. जे कोणाचेर कूड येवपाचें आसा पळय ती ऑटोमॅटीक एक कूड येता. वासू मयेकर हांगासरलो जल्मी आसा. वासू मयेकर तेजे कडेन हेजे गुडयेचो मेन झेलो काडटा आनी दिता. दिले म्हणटकूच तो मोर आनी जल्मी मोर पडयता भितर वासू मयेकार आनी ते अग्निकुंडलांच्यान वयता. ते गेले म्हणटकूच आमचे जे ग्रामस्थ किंवा भायले भावीक कोणाक उमेद आहा पळय कोणाक भंय ना हें ना तशें कोण भियाता तो मातसो फाटीच उरता. कोणाक भायलो भाशेन पोरकी मुद्दाम हे हितूर धांवपाकूच जाय म्हणून येता आनी तसो करून तो वयता. तशेंच ह्या उत्सवाक हे नॉन व्हेज करूंक जाय अशें ना. तुज्या घरांत तुजे कडेन घडटा तशें करूंक जाता. वेगळीच रावूंक जाय अशें म्हणून ना. तुज्या भावाक कोणूय येवं येता म्हणजे त्या हितून हांगा मजा भरपूर जाता. मागीर नाल्ल वाटले म्हणटकूच प्रत्येकाच्या हातीन नाल्ल आसता श्रीफळ. मागीर जल्मी हांगा सांगणें करता. आज तू पूर्वजांचा देव, आज तू गावांचा देव,
साकोळ्यो आज तू फिरियास आज तू दड आज तू पावलीस आज तू मच्छिन्नाथ आज तू सीमेचा देवचार आज तू पंचप्रियाचा देव आज तू मानाचा गुरु पंचेष्टाचे एक मन करून व वर्षाचा भोमना आता बरे भाषण करून घेऊ द्या सगळ्यांचे कल्याण सांगणे केले म्हणटकूच तो जाले म्हणटकूच नाल्लान नाल म्हणून फोडप हा कोयच्यान न्हू तुझो नाल म्हाजे कडेन हे करून एकामेकाचे नाल हांगा पडटा आनी एक अशी प्रथा अबे अबो शेर घातलेलो आसा कंपाउंडा भायर फोडप ना तो भितरूच फोडपा जाय आनी ते उदीक हांगा पडपा जाय ते नाल कोणाक दिता आमी तो कोण चलो भुरगो आसो चेडो तो कोणाचोय आसूं जाते भितर भायलो आसूं भितरलो आसूं कितें आसूं ताका भेदभाव ना ते सगळ्यांक आमी एकल्याक एकल्याक नाल दिता आनी ते नाल्लाचे उदीक हांगा तितकय म्हळ्यार आवारार ही भुमीर पडपाक जाय तितूरले एक वळे तुवें आमकां दिवपाक जाय वळेच घातले अशें ना अशें भायर भितर फुट्टा तो एक रुपया आमकां दिवपाक जाय एक तुवें तो प्रसाद म्हणून घरा व्हरपाक जाय तर हो जो होमखोणूच आसा पळय तेच्या मागची कथा कशी कितें आसा मागची कथा आतां पासून तीच चर्चा चलता गांवांत जसो उत्सव येयलो त्याच टायमार त्यो कथा चलता चवथीचो एक प्रोग्राम येयलो चवथीच्यो गजाली तशें हांगा शिगम्याच्यो गजाली आतां शिगम्याय जाले कोणी एकामेकाक विचारता केन्ना होमखण जालें कितें जालें तूं नको नको पयलीं खंय होमखण सगळेच लोक सांगता ग्रामांत व्हडण्यार जाताले व्हडण्यार म्हणजे जर फिरग्याचें झाड आहा पळय तेच्या मातशें फुडें त्या वाड्यार जाताले तेंचें कितें जालें जाणट्यांचें काय जालें तेंय म्हाका खबर ना आतां लोक म्हणटात थंय कितें काय म्हणटा हो जल्मी तो जल्मी म्हणून ते लास्टाक हांगा हाडलें होमखण ते मेरेन हांवें पळयलां पळय ते हांगा सगळेंच होमखण हांवें थंयचें कांय पळोवंक ना हें होमखण तशें हें चालू जालां तसं ते चलता आतां आमचें म्हणजे खूब वर्सां म्हाका आतां 50-60 वर्सां तेच्या पयलींचें तें पुर्वजान केलें तर तुम्ही सांगले की तुम्ही हांगासर की नमन म्हणटात तुमची ज्योत आसता तर तुमकां ते ज्योती बद्दल केन्ना पासून म्हणजे तुमकां कशी ती म्हायती गावली आनी तुमी ती कशें स्टार्ट केलें म्हणटा तितून म्हाका बाळपणांतल्यानच आवड आसली तितून ल्हान भुरगो आसता ते एक चोडी आहा 10 वर्सांचो ते सोडटा हांव तेच्या नंतर म्हाका बाळपणाची आवड आसली हांव तेन्ना इस्कॉलाक वयतालो पूण लक्ष म्हाजें हांगा आसतालें सांचेच खेळटालें लक्ष हांगा केंद्रीत म्हणजे आवड आसली बरी हांव हो कसो म्हणटा तो कसो म्हणटा तेची नांवां मातशें सांगता बाळकृष्ण सल्लेकर कसो म्हणटा रमेश मडकेकर कसो म्हणटा हे पयले ते कशें म्हणटा तेंच्या वांगडा भोंवन अशें करून ते आनी आवड आसल्या उपरांत ऑटोमॅटीक जाता तेंचे करून हांव ते म्हाजे हितून तकलेन घेतले ते आज पासून हांव चलयता आनी जी तालगडी जे हांगासले भुरगे जाणटे ती तालगडी नासता पळय ते कशें कितें म्हणजे तेजें कशें कितें आसा तालगडी बद्दल म्हणजे ते पयलींच्यान ती तालगडी खेळोन येयल्या म्हणटा पळय तुमकां कितें आयडिया आसा की ती कित्याक खेळटा आनी कित्याक म्हणजे कशें कितें तें तेन्ना जाणटे चल तालगडी खेळया म्हणजे आजुनी सांगपाचें म्हटल्यार हांगा खुद्द कोण सांगूंक शकना हांगा फक्त सांगता तालगडी कशी जाली कितें मनयली पळय आतां तूं नाचता म्हण हांव नाचता तूं नाचता म्हण आमी कोणाक एकामेकाक विचारून कळना सांगना आनी कोणा कडेन उत्तरूय तुका मेळचें ना कित्याक हे तूं चडशे मॅचरूच जायना मॅचार जाला म्हणजे पार्टिसिपेट जाल्यार कळटा न्हू म्हाका जे आजून म्हाका 60 वर्सां जाली ती तालगडी कशी केल्या कितें जाल्या तेजेर हांव सांगूंक शकना तर तुम्ही जेन्ना ते शिमे वचून तुम्ही म्हटलें की देव घेवन थंयसून तुमी खेळोन येता की तुमी मागीर तिसरे दिसा कितें करता तिसरे दिसा आमी अशें करता आमचे वाडे 4 आसा तिसरे दिसा आमी ते माडेल म्हणटा ताका माडेल थंयसून आमी सकयल्या वाड्यार म्हणटा ताका सकयल्या वाड्यारसून आमी अवधूत पै म्हणटाले तेंचे बामण तेंचे पयले पासून घर खेळोन येयल्या म्हाज्या उडासा पयले बामण तेंचेर आमी पयले नमन घालता मागीर तशें करून करून फुडले कारापुरकार म्हणून आहा लबीर कारापुरकाराचे ते तेंचेर आमी नमन करता मागीर सगळ्या वाड्यांनी करून अशें येता आमची एक प्रथा अशी आसा समज थंय कोणाले कॅथलीक आसा दुसरी जातीचे जर या घर आसा तेणी जर आमकां 5 नांव दवरल्या आनी दिवली पेटोवन दवरल्या दिवली म्हणली इम्पॉर्टंट ती दवरल्या आनी ते आपयता जाल्यार आमी तेंचेर आमकां खेळचेच पडटा ते हेका भेदभाव असो ना पूण भायल्या लोकांक येवंक शकता न्हू म्हटल्यार मया जर तुमी म्हटलें पळय मया बिचोले पूण भायले येवंक शकता न्हू हय भायले परकी रायबंद्रा बिचोले मया सारके जाय आतां फेमस जाला पयले ते फेमस नासले ते आतां सगळे लोक मुद्दाम धांवपाक तो टायम बडयत ते 3 जाता प्रत्येकाचो तूं देवा बद्दल कळना तुका कोण सांगता अनपणासून मातसो धांव मरे तूं बरो जातलो हे जातलें ते जातलें असो पुर्वजांचो भाव चड बाबडे भियेता ते आमी कांय उलोवंक शकना तशें तुमी सांगलें की तो नाळ जो आसता पळय तो फोडून मागीर एक वळे घरा घेवन वयता हे तुमचें जालें की तुमचें हांगासर सगळें म्हणजे कार्य कितें आहा तें सोंपता काय आनी कितें अशें ना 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 तशें थंय सोंपना तें
ते मागीर देवाक हांगा नैवेद्य जावचो करचो पडटा वाडी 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 म्हणटा नैवेद्य म्हणटा नैवेद्य म्हणजे कितें महानैवेद्य तसो म्हणना महानैवेद्य एका आसता वर्धापन स्थापना एका नांव दिलां जाणट्यांनी पुर्वजांनी चारकुटो चारकुटो अशें कितें चारकुटो म्हणजे ताका पणसाची भाजी करता जून जाल्यार पणसाची भाजी करता शीत आसता खीर दाळ आनी पुरयो आसता पुरयो म्हणटा आनी वडे बी म्हणटा ते पुरयो ते करून हे जालें म्हणजे जल्मी मागीर ताका प्रसाद दाखयता हें मागीर अशें कितके सुमाराक आसता म्हणजे हे जवळ सकाळची 4:30 जाता 5 जाता 5 जाता मागीर हे तुमचे जावन सगळे हे जालें म्हणटकूच आमच्या अमकणाचो उत्सव कापूर मागीर तशें काय ना तशें कांयच ना न्हय काबार तर हे असले काका गंगाधर शेठ शिरोडकर काका तुमकां हांव खरेंच थँक्यू म्हणपाक सोदता की तुमी आमकां बऱ्यांतले बरी होमखण उत्सवाची म्हायती दिल्या बद्दल जशें की तुमकां सांगलेलें आयज आमी येयलेली चोडणा ह्या वाठारांत आनी आमी जशें की पयले म्हायती आमकां जी गावली की चोडणा वाठारांत तेंचो शिगमो कसो मनयता तो तर हांव तुमचे कडेन सगल्यां कडेन मागता की हे जो होमखण उत्सव आसा तो आतां येता ते 8 मार्चाक चोडणा ह्या वाठारांत जावपाचो आसा मुद्दम तुमी ह्या गांवांत येवचें आनी हेंची जो होमखण उत्सव आसा तो तुमी मुद्दम येवन पळोवचो